समजना हो एक डेरील हाच्या गाड्या हांवें सांगले क्रिसमसा दीस मिसा उपरांत कॉल कर की ते पळया म्हण हो सगळ्या मिसान दिस कॉल करून रावल्याने नाही हाका कॉल करचेच काम गे पळया ताका एक दिता की ते कॉल आम्ही गरवत नाहू आम्ही गरवत नाहू हाळे बाप्या तू घरा वचना जाल्यार नाही आज क्रिसमसाची रात घरा वचना जाल्यार कितें जायत घरा कुमडा मास दुकरा मास खावचे नाका नाही क्रिसमसाची रात जावन इल्लो पुणी कुसवार गावचो नाका सांगले बरी रॉनीन मेळटा म्हणले हो खंय गेला हो हो थंयसांनी की केक घेवन बसला कोणना धर्माक म्हणल्यार कितले कवियत पळया ताका एक दिता कितें कॉल आम्ही गरवत नाहू आम्ही गरवत नाहू हे बरें आसा न्ही अशें सेम केस नाही हांच्या घरा बुडी कितें मूय उठल्याय वय घरा वचना म्हणटा ये देवा ये हांवें दामले कोणाक एक गेलो कोणाक स्पीकर काम करनातले टच काम करना एक मोबाईल काड नोडे जाता अंगवटे साहेबा अंगवटे हा धर्माक म्हणल्यार मकाय जाय ये लोकांचे मोबाईल नाही ये लाखाचे मोबाईल तुमका दिता गडाय ये सांगले बरी पद बरें आसा कितें आमी घरा वचना ये अंटरोग जाल्ले बरी जाले न्ही म्हाकाय रायन हाका कितें जाला ओ घरा वचना म्हणटाने घरा गोबायलेक कुच्चू जावच्या थंय काय मातशें काय जाला गे खंयच्याक ही विचार करया अरे रायन नमस्कार ये राणी मेरी क्रिसमस सेम टू यू तू गरा कसा चरा का परा तुझी बाईल हे म्हाका जाय असले गे धर्माक नाही रायन तू घरा वचना म्हणटाने किती हा राणी कितें तुवें चिंतलाय गी हांव घरा वचना आसतना हांगा तोक्कोट बारा वेता म्हण बरो चाल आसाय तू धर्माक मजा लेकार 90 म्हणल्यार घालया म्हण बारा गी तेरा आता बारा गेल्यार घरा भायर पेट्याच्या बुडान न्हिदाचे पडात बरें जालें न्ही कशें क्रिसमसाची रात दुकरा मासाट नासली तू बरें जालें तुका खाली पेटे सांगता न्हिदचे न्ही बरी आटाय जाप येतात तर तू काही दोन आडा घाली नाही रे सत्य सांग तू घरा किती वचना हो ते पद घेऊ आता सांगून असेल ते तो कल्लापचो डेरील आसा न्ही कळ्ळी एनिमेटर बरो रावला मस्त वर्सां जावन ते ताजे कॉलर ट्यून साहेबा तू ताका अशें मक्कार करनास राव जाय पळय जाय तर आत्ता कॉल करता तू ऐक ये आम्ही घरा वचना ऐकले आम्ही घरा वचना ओ हो ताचे बायल बरे जोर आसा गी म्हूण नाही तू काही बरे तुला आसतला नमस्कार मेरी क्रिसमस सेम डे मागीर कशें आसात हांव बरो आसा मागीर तूं कसो आसाय कशें चलता तुजें शिकाप बरें जाता अंकल ह्या फावटी डिस्टिंक्शन मेळ्ळा व्हेरी गुड मुखार कितें करचें म्हण चिंतलाय मुखार IAS करून सिव्हिल सर्व्हिस करीचे म्हूण आसा व्हेरी गुड हे आमच्या गांवचो एक DC मेळ्ळार म्हाकाय संतोश जाता हांवें IAS करूंक ट्राय केल्लें पूण वयर पडलो ना होय अंकल मस्त कश्ट आसा ताका मस्त अटेम्प्ट करीचे हे हांवें सांगचें IAS तुजें न्ही मुझे IAS दुसरेंच ते खंयचे IAS मुझे IAS इडली आनी सेम गे
ये होय हांवें इडली आनी सेमी करून व्यार करीचे म्हूण चिंतलें त्या पासून एक व्हडलो तोंदोर हाडलो कितें दोंगोरू दोंगर न्हय सायबा दोंगर तोंदोर अशें दोंगर हाडलो की हो दोंगर न्हय सायबा तुज्या आयकून म्हज्या तोंडांत दोंगर येता दोंगर हाडलो की तांदूळ हाडलो वाटून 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 इडल्यो उकडल्यो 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 कितें घम्म बोल म्हणटाय कितें राणी अम्मा इडल्यांक सेंट स्प्रे केलाय सेंट स्प्रे करून सायबा सांगचे आयक कितलो बोरमोल असल्या रे इडल्यो मात्र गट फातोर म्हणटा एकल्यान म्हज्या इडल्या वेल्ल्यो ताणें इडल्यानच बायलेक मारला इडल्यान कसं मारला होय बायल आस्पत्रेक हांव भितर तू जैला भितर न्हय सायबा गुजरात इतल्यो मोव जातात म्हणून ट्राय करता येत आसलो खंय मोव जातात हे गट फातोर असतो आतां ताच्या उपरांत इडल्याचो वेर्स बंद करून बरें केलें आतां रांदे विकची तुजी तेंडली तुजी घोसाळें तुजे तोंडले कितें तांच्या मुखार म्हजी मर्याद करताय कितें मर्याद काडूंक गल आसा हे म्हज्या वेरा विशयान उलोवचें वेर बिझनेस आतां वडना बिझनेस बरें चलता दिसपट्टो ग्रास मेळटा ए एल्सन वेटिंग फॉर यू ये रे पोटपोशा खंय मेलाय रावा रे राणी अम्मा हांव येता म्हजे फ्रेंड्स क्रिसमस एन्जॉय करूंक आपयतात हे तुजे फ्रेंड्स गे वय अंकल कशें आसात तांकां पळयतना बरें इश्ट म्हूण म्हाका बघना खंयच्या की सत्राय सांबाळ ना अंकल ते म्हजे खरे इश्ट मस्त बरे जायत अंकल मेल्या जायत सत्राय सांबाळ ये राणी तू आत्ता गेल्लो चेरको एल्सान्नी वय तो पवित्रकाळचा वाड्याचो वल्वीचो बुतू वय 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 ए छेडो बरो बुद्दवंत दिसता कोणाची गत कशे कुंगडाच्या घोणयेच्या हातान मेळ्ळ्या कुंगडा बिलाची गत जावची ना न्ही म्हाकाय तशेंच बघता रायन तांच्या हातान शिकोवन हाचें जीवन होगडायना जाल्यार पुरो ताचे फॅमिली बरी अनुकूल आसात वेल एज्युकेटेड फॅमिली ते नासतना देव बिरांतीचे कुटुंब वय तेंच भारी बरो चेरको सकाळींचे काम करता इस्कॉलाच्या ट्रिप मारता उपरांत कॉलेजीक वता सांजेरेन परतेन ट्रिप मारता कितलो बरो चेडो हे सांगले बरे राणी ताका पळोवन तुज्या कडेन उलोवन आसा न्ही भायलेसो उडो सुतना ताका हांवें सांगले थंय राव मागीर मेळटा म्हूण खंयच्या गी ताका एक दिता काल कॉल सायबा दुसरे हांगा दिवंक जाता की हे सांगले बरे मोबायलची केसा माना वडोल स्पीकर वर जायनासले कशे लावड स्पीकर जर रेजिस्टर कर नासलो आतां आतां टचची वर आणि ते उलयल्यार मोदे तूं कांय उलयनाका जायत गे कॉल करता हांव हे खंयचे सुंटरा गाली हे सुंटार गाडी म्हणजे बायल काका सुंटार गाडी खोद आसा न्ही जीवाची गांठ कितें सुंटरा गाली तुजे बायल हा हे सुली गाली चली गाली बिरुगाली प्रणाकात गे आणि गाडी सकड जाय मग पुणी बायलेची गाडी कोणाक जाय खंयच्यान आमणार पुरपुरे कोता सागी एकच पुरो जाला सायबा हांगा म्हण सरण पावला नाही तुझे बायल सुंटरा गाली तिथलंय जोर घे ये राणी सुंटार गाडी म्हणजे बायल न्ही मागीर ते बारी फेमस ताका आसा न्ही बरें नांव आसा कितें रश्मिता मन्ना ना गे ये देवा ही पोरबर एनिमल मूवी आयल्या पर्यंत आसा न्ही तुका रील्स पळोवन बरो रश्मिका मंदाण्णा सोद उडास म्हणजे बायल बारी फेमस सगळ्या आणि एमसी सगळे करता न्ही ते होय गे वय सांगले बरे म्हणजे बायल आसा न्ही बारी फेमस बारी सोबीत कशें सांगचे सांगल्यार म्हणजे बायल बारी रसाळ मासाळ नांव ताचें दुकरा पील ये राणी ते पळोवंक मात दुकरा पिला बरी ताचें नांव बरें आसा कितें विचार कितें ताचें नांव रिशल मगान रिश डार्लिंग रिश बेबी म्हणा पंचे कळलं ते त्या गिब्बाचे तू कळलं तुका तर वय हांगा ते खंयचे
असले हांवें येच वाटेर वयचें न्ही मी सागर थंयच भेटली आमी दोळ्यांक दोळे मेळ्ळे काजार जाले पूण आतां कोणाक जाय सायबा भोंगो सोडू चिक्कीशे भायर वचूंक ना कॉलेज खंय गेलाय खंय मेलाय कोणा सांगत आसाय कितें करनासाय न्ही ते लॉयर शिकता बट असं न्ही ते पोलीस जाले तर कितले बरे असले गो तसा की खंयच्या नमनार टणकी करता एक गुट सोडिना सांगता सगळं भायर घालता तुझो गुट सगळो भायर घालता कॉल कर रडलता न्हू कोणा कडेन उलोवन आसाय आले सायबा खंय मेलाय ते जाल्यार सांग तुझी खुशी जाऊ तुझी खुशी हो तुझ्या हातात धूळ माती ताने कशे पंडा लागी आणि दौरले आणि सीधा पंडा भितर तुझे वयले आकाश राखून राव वो गोस राव साहेब इल्ले पण जाल्यार पिशू डार्लिंग पिशू बेबी तू खंय आसाय हांव हांगा मोदें आसा मोदे तुका कोणे मोदेन समोर लागा हा कितें ना सॉरी पुण्या खंय आसाय तू दिसना इतले सोबीत तांबडे कापड न्हेसून आयिल्ले इतले मोठे आसा जाल्यार दिसना हा पुण्या चिक्क्यात वयर कर हा दिसले थंयच राव प्रोग्राम चाललेंच मेळटा ते ये नाका थंयच राव ओके राव कॉल गट्ट करा तू मध्ये उलोवन लगाड काडताय हा सांग नाही रायन हा तुका कितलं पाहिलं असाल रे सुमार हात वयर राहिलं तू काय दिसलंय राणी ते बरं माझने थोड्यांक हांवेंच सोडले त्याला तरणारपणाची प्राय ने थोड्यांनी ताणींच म्हाका सोडले मागीर थोड्यांक अंडरस्टँडिंग करसून तांच्या सोडणं सोडले ते सकड माझी इतले वंजी ಒಂಜೆ ಒಂಜಿ ರಡ್ಡು ಮೂಜಿ ನಾಲ್ ಎನ್ನ ಬಡದಿ ಬಂಜಿ ನಾಲ್ कंग्रॅच्युलेशन राणी कंग्रॅच्युलेशन किती ट्विन्स नाही म्हणे बाईल गुरुवार म्हणून मुझे बायल गुरुवार आणि काही साहेब थोडं तीन झाला तीन गेला ते कॉस साहेब ये बे ये पादगी हांवें चिंतलें तुवें खंय म्हणी चवथे म्हणी केलाय म्हणून सांगलें बरें आसा न्ही रॉणी आता टेक्नॉलॉजी कितले इम्प्रूव्ह जाला सांगल्यार परत आयले व्हॉट्सॅपार खाली पद आयकून आसा न्ही रूख झाडां फळ दितात गई हांवें तशें चिंतलें तुवें खंय कोणा कडेन विचारतना कशें खाली पदां चवथे ट्राय केलंय म्हणून देवा अशें सकट घडटा ह्या संवसारान Salam David Boy. David. Salam David Boy. David. ये रॉणी वो कोण दावीद बाय हाची ओळख तुका नागे ना सांगितलं बरं हाचे नाव धमकी दावीद धमकी दिवचे हाचे काम ये बे धमकी दिवची एक काम की राणी अशी धमकी म्हणे तू पडेल रे हे सत्राय हांव कोण गोत्तागी धमकी दावी ये कस मारून तुझे दांत चढयता ओ रॉनी रे तू किती रे काम करताय तू बिये कर राणी हांव आसा तू किती बियत आहे मेरी क्रिसमस सेम टू यू ताका तिक्के सांग मुज्या कोपरे कायल्यार एक मार दो तुकडा पेट्टू ಒಂಜೆ ತುಂಡು ರಟ್ಟು ತುಂಡು ಎನ್ನ ಸುದ್ದಿಗೆ ಬತ್ತಂಡ ದಾದ ಮನ್ಪು ಏ ದಾದ ಮನ್ಪು ರಾಧ ಮಲ್ಪ ಖರ್ಚಿಗಲೆ ತುಕ್ಕ ಹೋಳಿ ಬಜೆ ಹೋಡಿ ಹೊಡೆ ಹಿಂಸಾಗಿದ್ದರು ಧೈರ್ಯ सांगल्यारी समजाना तुका शिकयता गट्ट धरत शिकयताय नाही तू गले शिकयताय आम्ही शिकवूनच आयला डब्बा डिग्री ಬಲ ನಮ್ಮಗ್ಗ ಬಲ ತಾಂಟಕ ये रे टांकले रे ये रे तू ये रे ಆಡು ನಿಂತೈತ ಇತ್ತೆ ಆಡಲಿದ್ದಾಯ್ತಾಯ್ तू ಬೇರೆ ಸೈಬ ಧೈರ್ಯ ಭಾವನೆ ಇಲ್ಲೇ ಆಡಲಿದ್ದಾಯ್ತಾಯ್ ತೂಕ ಉಬೆ ಇತ್ತು ಧೈರ್ಯ ಇಲ್ಲ ಉಣೆ ಆಯ್ಲ ಹತ್ತ ಇಲ್ಲ ನೋಡಿ ಪೊಳ ಇಲ್ಲ ಹತ್ತ ಇಲ್ಲ सांगल्यारी समजाना ನಾ ಬರೋ ಮುಂಚೆ ಬೇರೆಯವರ ಹವ ನಾ ಬಂದ್ಮೇಲೆ ನಂದೇ ಹವ
Salam David Boy. David. Salam David Boy. David. रॉनी पळले नाही कसे दौडलो पळे या दाविदा मुखार कोणी ना 2 महिने रावण झाला नाही ना झाला कोण राव म्हाका कंचे डिली सडील ते पळयताना घालता सडील म्हणून नाही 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 हे डील सडील म्हणून अरे रायानं नाही समजाले रायानं नाही रायानांच्या बापायकी हांव आड निदय न जाल्यार मुझे नाव दावीदच नाही समजाले मुझे नाव दावीदच नाही सारखे म्हज्या हाता मेळून आड निदयता उबेस चिरता मागीर करता ताका कळटी पोलीस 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 रॉनी पोलिसी रा हा वय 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 पोलिसी वय वय एस्केप टावर नाही गेल्ले एक ॲम्ब्युलन्स मात्र या मांकडांक ॲम्ब्युलन्सचे सायरानी कळना पोलिसाचा सायरानी कळना ओक्या लागांचे नाही वो पडत्यान धमकी दिता गे बे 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 करन धमकी दावीद दावीद दवलो ओके फाटल्यान राणी कित्या दवलो अचे कितें आसात वळ्या मागीर मेळटाने विचारया विचारया ये कोण सोबीत चेडू या कुशीन सेवन आसा कशें बायल मेळोंक वेळ आसा इल्ले टायमपास करया येत कितें येता येता स्वप्नांत ती येता जागे असताना येता तू येता येताय म्हणून ओडलता थंय राखून रावल्यार तू स्वप्नांत येताय म्हणून तू हांगा स्वप्न देखते म्हाका राखून राखून पुरो जाले आम्ही राव सांगले नाही तितलो आमचोर कित्या गेलोय तू काही लागता आसा गी ना आसा न्ही बंगारा आम्ही घरा वेचे नाका गी वेळ आसा न्ही केकरांक या सांगले बरी कोण ते तुझ्या स्वप्नांत येऊनशे ते ऍक्च्युली एकले नाही सुमार जण आसात किते नाही हांव इतले बरे कर फुडें क्रिसमसाची रात चिडवा पळय कितले सोबीत कर नेसाण नेसून आयल्यात इतले बरे कर सपन देखताना फस्तीचे फील आयले बरी धावण आयले न्ही तो जीव पळोवन सक्कड पिडचो नांच नांच मागीर दावान असताना कोणा लागे विचार तुझ्या स्वप्नांत येऊनशे कितें कोणा लागे विचार हा. नाही ताणी म्हज्या स्वप्नांत येवंक तुझे परमिशन कित्याक नाही आज एक फेस्ताची रात कशे इतले बरे कर चेडू आसतना बरे कर सपन पळोवंक नांगे तुवें अशें करचें सामागे त्यांचे समा तुमचे सूख म्हूण सांगो तू काय लेख कसो मास्टर नाही लेक्काचो मास्टर तो कोण आमच्या मध्ये आता लेखाक नातलो कळटा सत्य सांगू गोड्या तू काणी त्या लेक्काच्या मास्टर कसलो संबंध हांव ल्हान ल्हान सुखी केल्यार वयर बंद करून तनकी करताय न्ही आता जाप दी बड्या जाप दी आम्ही तनकी करता तू लोगे त्रास आहे बा हावे बेस्टेन्स म्हणले तुका मुझे वयर दुबाव हावे चिंतले तू बरो आसाय म्हण बरो न्ही वय दुबाव असो देवसार हांव आता देवसर न्ही तर तू लुसिफेर कोण ते लुसिफेरावो ये देवा म्हज्या ये परते आमकां हिंसेताने नाही तू म्हाका अशें घडये घडये कॉल करून दोस्ताय न्ही तर हांवें अशें करचें सारकेंच जायत हांव आनी मुखार तुज्या सांगाता रावना आजच तू कुळाराक वेता कितें कुळारा वेताय वय काल सकाळी म्हजे कडेन म्हाका दुकरा मारसाय कुंगडा मारसाय सगळे थोक्क दोन पडयाळ मुसेर गेलो एकच त्या कडेन दुकरा मासना मागीर थंय वचून वरकाडी जावन दुकरा मारता आयले बाप ती आंटीक सकाळी फुडें घरा मारसाड आयल्या ते कोणाक अन्न इल्याने रांदून बरे कन खाऊन बस बसकन सोगी वो आता देवसार येवसू राक्कोस येवसू आणि मुखार खंयची नांवां खंयच्यागी समाधान करणे कोड्या भांगारा म्हाका तू एकलेंच न्ही म्हाका तुका सोडून दुसरो कोण आसा तुमचो म्हजो संसार न्ही येतात ने तुझ्या स्वप्नांत तांच्या सांगाता जिये तर हांव काजार जाला सोडून तुवें अशें सांगचें की म्हाका नाही तुमच्या तसल्या काजार कंच्याक असतात तुमका सांगल्या रे जायत भांगारा रडा नाका तू
मुझे भंगारणे आणि मुखार तू असे मुझेकडे दुबाव करू जायत गे हा आम्ही मोगान जेव्या करी ना आणि काय ना तू म्हाका तनकी घडे घडे कॉल सगळं कर नजो तुका फाल्या सिटी सेंटर का थंय बरे डेकोरेशन सगळं गेला पार्टी येताना आईस्क्रीम खाऊन जायत गे आम्ही मोगान जेव्या राजी यस ह्या सुबी संसारांतले फुलगोत्या बागींतले काढून माळो चिंतले भांते जावंकू आणि ही वेळ असा तुम्ही असेच जगडून बसल्यार फांते हांगा जाता कोण ना हो आयलो ये आणि अजय कोणे ऐकून मेरी क्रिसमस रोनियामा मेरी क्रिसमस ये रे राणी ओडल एक सायरन येता ना तू किती दवलय दमन असे किती हांगावर आवाज आहे म्हणून जागी हांवें कितें क्रिसमस जायला बी असेल आचरण करी जमतीन सांगी तू एक बुक केला जाईल गेल्ले ॲम्ब्युलन्स तुम्ही पिठचो बुक केला गेचे नाही हे सोड्या हे किती तुमचे मोदे मार्गर माच्ची जाऊन असा हो तुम्ही आता पळले किती ते आमचे गौ बैलांचे सदांचे असिलेन्स नाही कन्नड तू ऐको ना की गादे मातू गंड ಹೆಂಡತಿಯ ಜಗಳ ಉಂಡು ಮಲಗುವುದನಕ ಗಂಡ ಹೆಂಡಿನ ಜಗಳ ಉಂಡು ತಿಂದು ಮಲಗುವತನಕ ದೈವಸ್ಥಾನಕ ಪಾವನ झाल्यार पुरो ए देवा तू कसं राखून राव सोर गुंस अरे ऋषभ तू वेस्टर्न्स रायना बसता किती अगं रायन बरो मनीस सत्य चांगले राणी तू मुझं बरो आणि खरं इष्ट दी हात सांग सांग आणि एक दोन सांगता का हा ऋषभ तू रायना दोशी नका पडे हाय काय केले जायत रोनियामा पण ह्या रेड्याक सांगल्या रे समजाना ने रायन हा. तू वेस्टर्न ऋषाला दुसरा दा किती सांग सांग आता तुझे मकाय असं सेम लेक्चर घरचो गोटू बाहेर सांगी नाही हांगा तर शिरको घालणं शिरकोन घालचे मनीस मुस्त असतात हा बरेच तुझे व्हॉट्सअपवर फॉरवर्ड बरायले म्हाका सांगताय ते सक्कट जमा पूण या घोड्या कशाने कितले सांगल्या रे समजना समजूनच्या रीतीन सांगल्यार समजता नाही राणी तुझं सांग केदाळै डोस जर नुलयल्यार कोणाक रागण सांग डोस दोन वय किती म्हणून विचारतो कितें पोरस ने एक 3 दिवस झाले 3 दिवसा पहिले हा. घरची मिक्सी पाड झाली होय की हा मिक्सी पाड गेला कोणा विचार कोण आहे आणि त्या गोड्यान ನಾವೇ ಕರು ನಾ आता पटी मारता पडे ते ಯೂಟ್ಯೂಬರ್ ತಾನೆ 5 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ ರೆಸಿಪಿ ಅಕ್ಕಿಯನ್ನು ಹಾಕಿ ಕಲಸಿ ಕುಸ್ವರ್ ಮಾಡಿ ती चांगला कोणचा घे तांदूळ आणि गाला दुसरं तांदूळ मिक्सी बंद मिक्सी टाक कुस्वार बंद कुस्वारीनं काय ना हो रडल मागीर वचून तो करता नाटलो कुस्वार होय की मागीर नेक्स्ट डी सकाळी उठताना हाजी जोर शिंको चानमनार शिंको करता सगी शेजारची लिल्ली आणि सरता राय ना तुझ्या बाईले किती झाला यानंतर किती शिंको काढता असं म्हणून माका राग असं नाही थकलं चढलो या हस्तीच्या बिलाग मारून जाता गे ना नाही मागीर किती करचे राग आणता इंचे कमाना बरयले व्हॉट्सअपवर जातली ना भारी व्हायरल झाली कोणा नाही तुवे ना बोलो ना तू काही पडायचं तू काय एक व्हॉट्सअप बेस्ट का तर आता सांगता ऐकत आहे गे पाहिलं मोजी काढता शिंको अक्षी वा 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 पाठ झाल्या म्हणून उडास काढून घरची मिक्सी वा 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 बरं सपोर्ट दिताय हांव काबी जाता शांत सपोर्ट दिला तुम्ही काले रोनियामा तुम्ही कितले सांगल्यार एकच जात दादल्यांचे हाने बरं शिकल्यांचे तुमका सांगल्यारी समजना अळे तू आता घरा येता की ना गारा ये ना आम्ही घरा तू घरा ये नसताना काही वेताय म्हणून हावी पळेता हा कुळाराक वसान पुरसोत हा बिलकुल नेचिना तुझो नाटक सक्कट बंद कर नाटक बंद आमचं झालं नाही आणि त्यांचे ताणी करतात आमका तकलीफ त्यांचे ताणी करून दित आता तू घरा ये आयत साहेबिणी वसू मुखात हांव येता फाटल्यान ये राणी म्हाका साहेबिणीला गेसने भारी मोग कळले मनेली इली बीदिली हुली ये तू काय
येता नाही रॅम हा तुका कितलं साहेबीन आसात ये राणी हांव येता तुझं कुठं बाहेर गेलोय नाने तुझ्या सक्कड म्हाका कोत्ता सा मजा येतोय बाहेर गेलो तू ही आम्ही दोघांच असताना थंय 4 मार्गाकडे उलया वेकी येताय की ना जाय तुझं पण येता तू एक काय कोण्या मामी वेतां जाय जाय या रेड्या कशा उंडोचे कोणी कळना असं. ये या వెరువంటే పన్నగా సరికూట ఊర్నగా రొందు బస్కెండ్ బిస్కుట కప్పులా समजाना हक्क सांगल्या रे समजाना घरात जाता गो बायलेची मारामारी शेजारची म्हणतात ये रे गाऊ किरी किरी ನಾನು ನಂದಿನಿ ಬೆರ್ಮನೂರು ಬೈದ್ದೀನಿ ಕ್ರಿಸ್ಮಸ್ಗೆ ಬರ್ತೀನಿ CLC ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನೋಡ್ತೀನಿ ಬಾರೆ ನಂದಿನಿ ಗೋಧುಲಿ ತೋರಿಸ್ತೀನಿ ಬೇಡ ಬಾರೆ ನಂದಿನಿ ಸ್ಟಾರ್ ತೋರಿಸ್ತೀನಿ ಓ ಬೇಡ ಬಾರೆ ನಂದಿನಿ ಕುಸುವರ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಬೇಡ ಬಾರೆ ನಂದಿನಿ ದುಗ್ರಮಾಸ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಚೀ ಬೇಡ क्रम सांगताना ची बेडा वेली पुरसी बाई बेस्टे सांगू नसो ना आजचे ती पिशे येऊचे पिशे आजच्या सांगता डान्स केलं हम दिसतो हे प्रवीण अरे हक्क म्हणजे नाव मी गोत्ता सा स्कॅन करूया लोकेशन लेची लांदा के ये बे ये या बसण्यातल्या गिब्बाचं पूत आणि एलिया मसा ಪ್ರವೀಣಂಕ ಲಚ್ಚಿಲ ವಿಷನ್ ತಿಕ್ಕ ಸಸಾರ ಕರ್ನಕಾಯ ಕೈ ಗೆಲ್ಯಾರ ಆಮಿಸ್ ಮುಖಾರ ಎಲ್ಲಿ ಹೋದರ್ ಫಸ್ಟ್ ಡೇ ಬರುದು ಲಚ್ಚಿಲ್ ಸಮ ಲಚ್ಚಿ ಲೋಡ್ಲೆ ಎಂತ ದೇವಕ ಗೊತ್ತಾ ಏಸೋಡು ಬೇಕಲ್ಲ ಆತಾರತ್ತ ಹೆಂಗಿ ಏನ್ ತುಗ ಕಶೆ ಸಂಚೇರೆ ಅಳೆ ತುಳುವೆ ಅಂತ ತಿಮೋರ ಸಂತಾರ ಕೊಂಡೆ ಅಂತ ಕಾರಣ ಕಾಮಾಂಜಿ ವಸ್ತು ಅತ್ತ ಮರ್ಗ దగ్గర వెళ్ళి సొక్కడత్త ఊర్నత్త రంచెందిస్తా తోనని పుర ఊర్ను ಚೆಕ್ ತುಗ ಅಳೆ ರೆ ಅಚ್ಚಿ ವಿಷಯ ಗೊತ್ತಾ ಸಾಗಿರೆ ಅವ್ ಮಸ್ತ್ ಟೆನ್ಷನ್ ಅರಸರೆ ಮುಜೆ ಬಾಪಾಯಿ ಓಳ್ಕನಾಯ್ತು ಲೂಯಿ ಸಮ ಓಳ್ಕತಾಯ್ತು ತೊತ್ತನಿ ಕವಿತೆ ಬರು ಬರೀತಾ ಭದ್ರಪೇಶ ಮಿಸ್ಟಿ ಅಬ್ಬರು ಬೈತಿ ಕವಿತೆ ಬರೀತಾ ಕರೆಕ್ಟ್ ರೇ ಸಿಕ್ಕಡ್ ಬರೀತದಲ್ಲ ಮುಜ ಲೈಫ್ ಅಂದ್ ಮಸ್ತ್ ಕಷ್ಟ ರಡ್ಲ अरे लहान तावन असा निघे लहान तावन मका तू एका कासा गुप्ता तू कंच्या की प्रेजन नाही तुझ्या तकलेंद सारे भरला सांगून इतली प्राय झाली आणि की पोट सांगताय मका ಹೆಚ್ಚದಲೆ ಸೀದಾ गेलो मौरी समोशन मौरी समा तुझं इष्ट निघितो तू बरे गंधाका समजई ताका तो सांगा लागलो ताका समजूनची मका प्राय नाही तुका अंदाजाला एक आयडिया दिता जायच चांगले आम्ही आयडिया दी सांगा लागलो आल्यान तू कारण का मोत चुरक जाता आम्ही सांगले जायत कारण काही असा लक्षर संचयन जाल्यार हांगासर असा आमच्या कॉन्व्हेंटांत सिस्टरांकडे 24 तारखेच्या रातीक हांगा आसताना तू वचून हाडणी हांगा सांगी तांकां कितें करतले हांव वचून अशें हाडनायलो 2 टायप असो तांणी किरलयला एक खाट एक कासी हा आता काशी हा खंयच्यो काशी सोडनायला रे हांव काश्या तू आता तई ओ साईबा तू आता काश्या जाऊन बुराड नाही आता कारण अरे रे बेगिऱ्या काशी नाही काशी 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 कारण सांगितली अरे 2 हप्ते उपरांत म्हाका मेळ हो खाऊन कशें म्हजी चुरक जाता त्या लुबी सामान शिकयचेत म्हणून हांवें तुजी आयडिया केली छे ते बरं जायना अंकल आमच्या घरा मुखार इतलो कारण असा करेक्ट करेक्ट सांगले अगदी नाही हांवें चिंचे ते तांब्र मंडे गिब्बाचे दूर विशाल केल्लेल बी कशें शिकून आसात म्हणून समा सकाळी संजेर समा कारण खाता आसतले शाब्बास चेक आम्ही काही नाव अंकल आम्ही काही नाव ती सध्या येऊन बोगट्यो खातात तर इंत लेंड्यो घालतात आणि तू सांगताय कारण केले दक्षिण घाल जाता माइंड वर बेस्ट अंकल काही जाईना तितली हुशार आले तर बोगटी हुशार जाते आली वसून इंत काय इंत लेंड्यो घालणार ती तितली हुशार आले तर मुखार वचून लेंड्यो घालणार ती मावरी
समान बेस्ट सांगातले मागीर मागीर तू तुझ्या बुरक्या सांगताय सांगले समजाना तुकाच समजाना इंजिनियर सगळे कसे रे पास होतात पोरू इस्रोच्या नेंगा चंद्रायन रॉकेट धाडून आहे हा तांकां कोणे कारण दिलाय समान ते राव त्या मोगरी समान म्हाका मांगोड गेले वो कारण नाका नाही रे तुझे काले रे वो येस ए डान्सर धोनी वन ऑफ द फेमस डान्सर डान्सर धोनी तू महेंद्र सिंग धोनी नाही रे क्रिकेटर रे सके महेंद्र सिंग धोनी नी बोटीनी आऊ धोनी डान्सर धोनी तू आता डान्सर धोनी ते माईक बाबा ना 2 हप्ते पहिले मिळलोय नाही 2 महिने पहिले तू सांगायला लागला तू गिब्बा सोपवत नाही तू काळे करता येता ताका सांगल्या तू सांगायला लागली आम्ही आता सिंगिंग करचे त्या लुकासाच्या दुवेन सिंगिंग करणं थोडेसे पैसे 3 घंट्याक 7,000 काले रे आता काय झालं ते जाईना अंकल ते जाईना 2 दिवसांनी गेलो सीध फाटीत येईल घरा अरे 2 दिवसांनी शिकलोय भारी बरोबर म्हणे ना अंकल शिको ना तू सांग एक बरे काम करताना एक आपो शाकून उरलेल्यार बरे जाताय काम जाय ना सिंगिंग मास्टर गेल्लो वसोन सिंगिंग मास्टरान सांगले एक सॉंग सांगले एक अपूर्वचे सॉंग स्टार्ट केले अंकल अपूर्वचे सॉंग एक अर्जित सिंगर अंकल अर्जित सिंग गे दोन्ही अर्जित सिंग बरी एक स्टार्ट केले अंकल स्टार्ट कर अखेर करताना पुरपुरता अंकल पुरपुरता कोण सांगे तू मास्टर नाही पुरपुरचे तू एक घाल गेले रे नाही अंकल पहिले सांगतो तो टेम्पो समानागी करेक्ट नाही तू शिकून गेलोय सिंगिंग होय. टेम्पो किती करून गेलोय ते सांग पोर तो सुनील नाही आमचो ताजी झाले टेम्पो भेटते असे वरून येता तो झाल्याने सामान आज जाऊ की ब्रो ते करेक्ट सांगले रे तुझ्या टेम्पो विषयात तुला चप्पा नाही रे तिथलं की काय सांगू नाही दुसऱ्या नाही दुसरं सांगता ऑल्टो समानागी ऑल्टो कन्यू नो तू त्या कॉम्पिटिशन सांगता अंकल ऑल्टो पण सांगले गे होय अंकल तुका 3 निदर्शन दिता हा ते अल्पी असं नाही ताने बुरीशी गाडी कणगेवून ताच्या बैले की ऑल्टोत कणगेवून दिल्या आणि एक सांगता तो मेलवी त्या मेरलाक ते कीबोर्ड कणगेवून त्या तू ऑल्टो सांगता आणि एक सांगता आमचो इंजिनियर मेलवी ती मोठी गाडी साहेबा ताची बैले ती अशी फोल्ड करून कन्नड ऑल्टो तो सांगता आणि एक लोसा जिर्मी तो अख्खा कोरोडान पुसता रे त्याच्याडे गॅलरी केटली येता ना ते तोरण येता कसं सांगते रे ऑल्टो सामान म्हणून आता नवी कन्यू नाही जर्मनी ते असून या आमका कित्याक अंकल दुसऱ्या घरची सावास आमका कित्याक झाले नाही आणि दुसरे काय सामान नाही त्यांना ताच्या मागे सांगता अंकल पिच्च समानागी पिच्च सामान होय अंकल आव विरोधाचा का नाही रे तू तितकला आता नाही लेबरींत माहिती तुझे बॅग सगळे खाणं उडवून तू काही येत आहे ग्राउंड घेता तू इथे स्पोर्ट्स क्लबाचे खेळतात वय महिन्याक 2-3 लेकर विन झाल्या रे 2 वर्षांनी काही एक टेम्पो काही विन झाला असते किती समान असे रे त्यांनी खेळतात तेही सोड अंकल पोरू इंडिया आणि ऑस्ट्रेलिया फायनल मॅच जाऊन आहे वर्ल्ड कप आता ऑस्ट्रेलिया विन जाऊन आहे इंडिया चलवा नाही ती जाल्यार पिच्च सामाना जाऊन ती बुरो पूजा पिच्चा विशांत तुले अंकल तो नाही रे तिथलं नाही आणि काय सांगू नाही त्याने चांगले अंकल टाइम ना अंकल श्रुती सामाना चांगले अंकल श्रुती कोणते ते मुझ्या क्लासचे श्रुती सामानान सांगता अंकल 10 वर्षात शिकवून आले अंकल ते मुख्य बेंचीर हांव फाटले बेंचीर शिकवून आले आज मुनसुरी आमच्या प्रिन्सिपलांनी काही सांगून अंकल टीचरीन तिने काही सांगू ना ती सोड अंकल आमच्या घरच्यांनी काही सांगू ना अंकल त्या बासनातले मास्टर सांगले श्रुती सामाना मस्त बेजार झाले अंकल मस्त बेजार कुठे कुठेही चाललं जाईन नाही अंकल झाले नाही आणि काय सांगू नाही
आगी वय अंकल कोणतं राग आलो ना सीधा डॅडीच्या अंगडी गेलो डॅडी सांगली एक 4 मीटर असो एक स्केल रेडी करून देईन डॅडीने अल्युमिनियम कान गेले मिशीन का त्यांनी एक 4 मीटर स्केल रेडी करून दिलो आवे वरून त्या मास्टर अर्ध्या सांगितलं ओ स्केल समासा की नागेन बोलले तका ते सांगचे रे अरे अर्धे असताने आमच्याकडे शिकवून मग सांगता ये आणि काय करते टी व्ही सकट बरे सकट येताने ते पळून आणि ते तसं टेम्पो समाना त्याचे ये समाना त्याचे ते समाना सांगतात नाही वय अंकल ते सांगून ते चितून टाकते आणि तू इथं शिकवून घेता नाही तुम्ही सांगते त्याचे कळले आणि मी करे आणि मग काय नाही तू तसे बसा नका बरे झाले आणि बसा नाही रे ते सगळं जायचं आता ते तू काय करताय म्हणून काल वेस्टर्न अंकल वेस्टर्न वेस्टर्न ते मग गुत्ता हा काल सांगा अरे ओढली कायल दोडची सांगतो नू इल्लेसे खाली घालचे वेट सिगल कच्चे बागा बागा बोलवून ते माटगार हलते त्याच्या आणि हलते चेंज करणे कोशिश चेक फास्ट फूड नाही अंकल डॅन्सर अंकल ओ देवा तुका सांगले समजा आता कसे सांगचे आता डान्स घे हा एक डान्स करता काही तुका आम्ही बोले हा बोलता हा म्युझिक पार्टी हॅलो हा ओके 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 आमची फेरकुटी टीम रेडी असा बरोबर न्ही हा जायत ओके ओके हा जायत ओके हा जायत हा डील डन ओके तू यारला ओके रे बरोडा मग ಇದು ಕಾಲ್ದೆ ಫಿರ್ಗುಡೆ पेरकुडे नाही अंकल तू एकलो तिथले मुक्काल धरताय ते एक आमच्या टीमाचे नाव अंकल आमच्या युट्यूबवर इट्टी ओटे कार्यक्रम येतात ओ ट्यूब मागीर अंकल सध्या पेल्यावर ट्यूब वाटते जायत तुझ्या बापा होक्याला वाटतं झालं पण म्हणतो आला गेला तिथले मुक्काल धरताय ते एक टीमाचे नाव अंकल पेरकुडे सांगते एक टीमाचे नाव ताका एक वटलेट्या हाताच्यानी पैसे दिल्यात दान दिल्यात तू आल्यावर सांगतोय मुझे एक नाव घाल रे सांगून आता घालत जात आहे आता जाईना तू अंगे नाही भाऊ नाही आता गेल्या रे आत्ता गाल्यावर जाईना पहिले जायचे आले पहिले कल गोताय मुसमार दानीच्यानी दान दिला हा कोणे हायएस्ट दान दिले त्यांचे नाव फास्ट त्यांचे लेटर फास्ट कले आता मागीर उन्हे दिल्यांचे मागीर लेटर घेऊन पावले तसे आमच्या टीमाचे नाव पेरगुडे जी अक्षर असा तुझं गिब्बा तुझं बापाई नाही अंकल नाही दिला जी सांगले गिब्बानी तो आमचं घेऊन सांग हो दिवसान निघे झाले आणि काय आले आणि कल आहे आता ते पेरकुडीचे विषय असतात हा ते सोडू तुझ्या मुखार आता पहिले क्वेश्चन तुझ्या मुखार पहिले क्वेश्चन तुझ्या मुखार पहिले सुरंग मार्ग शोधले कोणे पहिले सुरंग मार्ग सुरले कोणे ते मका म्हणता सारे कोणे ते रेल्वेलो सुमाव हा सांग कसे सांग तू आता अरे कुर्ल्यो सकाळी दडून बसत असले रे माटे भितर असले कुर्ल्यो कसे घरचे म्हणून आणि मात्र सांग आता कसे आता कळले माटे ते आमतून कोऱ्यान खोंडून आणि कुर्ले वाटलो नाही अंक गो लॉकी लाख गुरुजी लॉक ಮಾಡಿ ಇವರ ಆನ್ಸರ್ ಸಿಮೌ ಓಕೆ ಆನ್ಸರ್ ರಾಂಗ್ ಆಗಿದೆ ಉತ್ತರದ
ओटले सुरंग मार्ग करून आहे होई हा ती आता आयडिया कोणाची मागीर अरे शे किती तांकां फुलून करून जाऊन ना म्हणून होय ओ अंत फेरगुटे निंगे लीडर आता पेरगुडे नाही अंकल लीडर तोत्तू आमच्या पेरगुडीची आयडिया तानी यूज केली हा शे हा असं कळले रे होय तेच कडे नाका आमका खाल्या का तुमका होय अंकल आता कल गोत विषय कल गोत आहे टाइम झाला अंकल कंडपट्टी टाइम झालो आणि रवल्यार मारतीत मुकली येतात तानी येऊन देत करून देत होय. आता टाइम झाला अंकल हा बघ एक तिकीट बुक झाल्या फ्लाईटाची होय की? हा तिकीट बुक झाल्या परवा वसून का दुबई मेंढ्या जायचं अंकल हा आटलेत या हॅलो बोल सर तुमगे हाय हा हॉलाच होईल ये देवा निसन हा ती जिथून काढल्या हे राव आईलो समजाना हक्क सांगल्या रे समजाना घरात जाता गो बायलेची मारामारी शेजारची म्हणतात ये रे गाव किरी किरी नातले लागी हायची धमकी दादागिरी देवान सोडला हक्क कालामदारी सांगल्या रे समजाना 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 हक्क सांगल्या रे समजाना सांगल्या रे समजाना हक्क सांगल्या रे समजाना घरात जाता गो बायले क्या बोल रहे हो तुका ड्रग्स आहे मोरे पैशा असा मोरे तुझे डे पैसा नाही है उसके पास पैसा नहीं है इधर आ ए, चल हट ना एकाला कसा पोटपोशी जातीची अंग येऊन राहतात मुझ्या इष्टाने म्हाका फसयले तांची इश्टाघात करून मुझे जिवीचे रिस्केर घाले हांवें ड्रग्सा खातीर कितें सकट करूना चोरी केला जिवेशी मारला आनी कितें कितें केला म्हाका ड्रग्स जाय म्हाका ड्रग्स जाय हांव पिसो जाता हांव पिसो जाता म्हाका ड्रग्स जाय म्हाका ड्रग्स जाय चिक्के ड्रग्स या चिक्के ओ हडसन ने म्हाका चिक्के तो मुझ्या क्लासीचो मोरे आताची गत किती झाल्या डिस्टिंक्शन स्टुडंट काही डिस्टिंक्शन है हा खंय गेली रे तुझे शिका खंय आसा तुझी आशा म्हाका शिकाप नाका म्हाका ड्रग्स जाय हांव तुमच्या पांयांक तरी पडटा म्हाका चिक्के ड्रग्स दिया चिक्के ड्रग्स दिया जाय म्हाका जाय तुका जाय म्हाका ड्रग्स जाय हांवें सांगलें तूं काम करताय हां हांव ड्रग्सा खातीर कितेंय करूंक तयार आसा हां तर एक पाल्टी मार पाल्टी मार ड्रग्स दिता गॅरंटी दिता पलटी मारे रे ए हमको एक बकरा मिला है बकरा अच्छा वो सुन ना वो तुम लोग का मैंगलोर में वो क्या पिली डांस है ना पिली वाक वाक उसको बोलने वो करने के लिए हाँ, अरे बोलना तू अंग यो रे हांव तुका ड्रग्स दिता तू
मादक वस्तू जीवाक मारेकार. वडिलांनो, तुम्ही तुमच्या भुरग्यांचेर सत्र येसो नदर दवरा. तांणी ह्या वायट सवयेक बली जावंक सोडी नाका. युवक युवतीनो, तुम्ही ह्या देशाचे दायज क्षणिक सुखा खातीर मादक वस्तू सेवन करून तुमचे भविष्य होगडाय नाका. सेव्ह लाईव्स, से नो टू ड्रग्स. जागरण सर्वांच्या हिता खातीर CLC पेरमानूर.